गोवा आउटडोर जायरात विधेयकाविशीं लेखी स्वरूपात सुचोवण्या आयल्या उपरांतूच कितें तो निर्णय घेतले अशें सिलेक्ट कमिटीचो अध्यक्ष रोहन खंवटे सांगता। मजगतीं फातोडेचे आमदार विजय सरदेसायान जायरात विधेयकाविशीं हुस्को उक्तायत गोंय मनरिजवण सोसायटी खाला भायले होर्डिंग कशें हाडपाक शकता असो प्रश्न उप्रासला। हे विशीं सोसायटीच्या वांगड्यांच्यो सुचोवण्यो मागून उपरांतूच कितें तो निर्णय घेतले अशेंय ताचें म्हणणें। दुसरे वटेन हळडोणचो आमदार कालूस फेरेरानूय हाचेर हुस्को उक्तायला। आयकात तांचें म्हणणें। पयल्या मिटिंगेन सगळे इश्यूज जे डिस्कस जे जावंक जाय ते सगळ्या मेंबरांक इल्लें इन्फॉर्मेशन जाय आशिल्लें। सो वी हॅव आस्क्ड द कन्सर्न डिरेक्टर एंड द सेक्रेटरी टू एन्श्योर दॅट एवरीबडी फ्रॉम द केस दे वॉन्टेड अ केस ऑफ द हाय कोर्ट 1 of 2007 बेस्ड ऑन वीच दीस बिल केम आउट आनी ती हिस्ट्री जाय आशिल्ली आनी हाव टू डू इट खबर आसपाक आशिल्लें। ताजे खातीर कितें इन्फॉर्मेशन जाय ते पयल्या मिटिंगेन मेंबरांक पास करपाक लायला। सिमिलरली मेंबरांक सजेस्ट केल्लें आसा की सॉफ्ट कॉपी ऑफ द बिल वी वील शेअर विथ देम। They can put respectively to their particular pointers, तांचे व्यू पॉइंट्स कितें आसा ते घालचे, which becomes easier for the Secretary Legislature to look at it along with the respective Department of Information and Publicity. ही विचार करनासतना सरकारान हाडला वावर काडला आनी मंत्री पसून तेच मताचो आहा। फक्त मंत्र्याची भाशा मातशी बदलतली आतां हांगा, पूण भितर दुसरीच आशिल्ली। मंत्री फंक्शन लायक अ रियल ऑपोजिशन एंड दे हॅव टू कॉंग्रॅच्युलेट हिम फॉर इट बिकॉज दिस गव्हर्मेंट इज नॉट वर्किंग. It is an issue that came into the High Court in 2007. 17 years later, they have got up and decided that holdings are entertainment. Entertainment Society of Goa holding a job. खंयचे calculation बसता सांग मला तू. He is putting up a holding or advertising. Is it entertainment? Which way it is entertainment? That the government has to do a rethink. ते म्हणटा आमचे जे कितें ओपिनियन आसा ते आमी सबमीट करचे. Government will have a complete, I think, rethink on this. लोकांचे प्रॉब्लेम कितें जातले ते बारीक एडवर्टिजमेंट पासून घालपाक एक परमिशन जाय पडटलो, पयलीं रजिस्ट्रेशन जाय, मागीर परमिशन जाय तो बोर्ड घालपाक आनी मागीर तो डिस्प्ले करपाक तेजे बोर्डार पासून परमिशन आनी दाखयले पासून 1 लाख म्हणल्यार 3 लाखाचे फायन पडटलो लोकांची। बारीक म्हणचे पंक्चर काडटो ताका 3 लाखाचो फायन पडटलो 500 रुपयाच्या बोर्डार। सो हांवें म्हणलें कितें आनी कित्याक आनी ते म्हणपाक लागले हायकोर्टाचे ऑर्डरा प्रमाणे। हांवें म्हणलें हायकोर्टा ऑर्डर दाखय आमकां। हांव जाणा कितें हांव हायकोर्टान आशिल्लो तेन्ना की हायकोर्टाची ऑर्डर कितें आशिल्ली होर्डिंग्स ते व्हडले बोर्ड्स येतात ते होर्डिंग्सा पासत ते हायकोर्टान कन्सर्न घेयलो आनी एक्शन घेवपाक लागले। तर सुद्दां हायकोर्टाचें नांव घेतला काय म्हणल्यार हायकोर्टाक पावर ना सांगपाक कायदो असो हाड म्हणून। हांवें म्हणलो सुप्रीम कोर्टान करूं जाता, हायकोर्टान फकत एनफोर्स द लॉ इतलें करूं जाता। सो तुमी बेश्टे आमकां फोटो नाकात म्हणटा की हायकोर्टान सांगला हायकोर्टान ऑर्डर दाखय म्हणटले कितें ती बेस ती हायकोर्टान खंय डायरेक्शन आहा आमी पळयतले।